बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमचे खातीर मरून पुनरुज्जीवन जावन
आमच्या मरणाचो नाश केल्ल्या जेजूची कृपा आनी शांती तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मोगाल बापा, तुका दिनवासता आनी आर्गां दिता आमचे मामीच्या 59 ओदीक वर्सांच्या जिविता खातीर. तुवें तिका ह्या संवसारांत धाडून सोबार भुमिका फावो केल्यो आनी तिणें दर एक भुमिका आपले कुवेती पोरमोणे शांती पावयल्यो. भुरगेपणार आपल्या आवयक बापायक ल्हानवीक आनी कालती, तरणाटपणार एक देवभक्ती तरणाटें, जाल्यार लोग्नीक जिवितांत विस्वाशी पोती. तशीच एके आवयची भुमिका बेस बरी पाळ्ळी. एक शेमाय जावन आपल्या नातरांक देखीची हात्यार जाली आनी सोर शेवटी शेजाऱ्या सोबे एक क्रिस्ती धर्माक सोबता तसली जिवीत जियेली. आज आमची मामी आंजेलिना ह्यो सर्व भुमिका पालून तुज्या राज्यांत परत येता. बापा, तिच्या आत्म्याची काकूट कर. तिच्या संवसारी अवगुणाचेर न्हय, बगर तिच्या शेगुनी जिविताचेर नदर घालून तिका सर्गीच्या वैकुटांत तूं व्हरोन पावय. तिणें आपल्या तेगाय भुरग्यांक ल्हानवीक आनी कालतेपणाचें जिवीत जियोंक शिकयलें. आयज देवान तिका ह्या संवसारी पयन सोंपून सासण्याच्या जिविताक उलो केला. तर ह्या देवाच्या उल्याक कान दिवन ही सासणाची यात्रा ती चलतना त्याच सुम्या जेजू क्रिस्तान जोडून घेतलेलें सासणीक जिवीत तिका मागुया. त्याच बरोबर तिच्या भुरग्यांक, फामिलीक आनी सोयऱ्यांक एकार एक दूख सोसूंक बोल मागुया. 4 म्हयन्यां फाटीं बापाचें रिकामेपण आनी आतां मामी ह्या उतराची सोपाडणी. तर आज आमच्या कुटुंबाक देवा बापान बुजवण फावो करून आमच्या मामी डॅडीचें रिकामेपण जेजून आनी सर्गीचे आवयच्या आसन्यान भरून काडून बापा लागीं ह्या मिसा बलिदानांत भावार्थान मागुया. आनी फावो ते मनान मिसाचे भेटेंत वांटो घेवंक आमी पातकी उडकून घेवन देवाचें बोगसणें मागून तयार जावया. तिच्याय पातकांचें आनी आमच्याय पातकांचें बोगसणें मागून सगळीं बरोबर देवाची काकुती कुलो मारुया. हांव पातकी सूर पुतबेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणी सगळ्यांक सारूंक सांगता. मनांत चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून बरोय सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. अमसो अपराध, अमसो अपराध, अमसो अपराध. हे पासत बागेव सदांच सांकवार मारये, सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणी म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पुतबेदार देव आमची काकूत करूं आनी सगळीं आमचीं पातकां बुकसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. तिच्या जिविता खातीर आनी आमी सगळीं इतली बरी आवय, इतली बरी शेजान आमकां फावो केलें देखून देवाक आर्गां दिवया. सगळीं बरोबर म्हणया.
मोहिमा देवाक उंचुरगी आणि शांती ताच्या इश्टाक संवसारी सर्वेस्परा देवा सुगीच्या राया सोर पदवीदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिनवासता तुझ्या तोर वैभव पासत आमी तुका वखाणटा सुमया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सुमया देवा देवाची शेळी तू संसाराचे पाप काडटाय आमची काकलूत कर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगा की देवा बापाची मोहिनी जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन. प्रार्थुया. सोर पदवीदार देव आमच्या बापा तुजो पूत जेजू मेलो आनी मोरनांतलो पुनरुज्जीवन जालो म्हूण बावार्थान आमी ओळखून घेता. ताचे सवे मरून गेल्ले आंजेलिना ह्या आमचे भयणी ताचे वरवीं संतोशान पुनरुज्जीवन जावंक फावो कर म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो दिव तुजे सव्यांनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जेद आनी राजवट चलयता सासनांच्या सासनां. आमेन. Jeremiah prowadzając puस्तका वेले वाचो. सोर्वेस्पोर अशें सांगता जाकोबा खातीर कुशालकायेन ताळयो पेटात राष्ट्रांच्या दोनयांक जुयजुकार करात पोरगोटात वाकाणांत आनी व्हडल्यान मोयनात. सोर्वेस्पोरान आपले पोरचेक सोडयली इस्रायलाचो उरलोलो जमतो तो. पळयात उतराच्या देसांतले हांव तांकां परतून हाडटलो आनी प्रितुमेच्या पयशिल्ल्या शिमांतावन हांव तांकां सगल्यांक जमयतलो. ताचे मोदें कुर्दी आनी तोंटी गोरबेज तशीं बालोतेरांक पावलोल्या बायलो आनी एक व्हडलो जोमो हांगा परतून येतलो. दुकान व्हरून ते भायर सोरलोली बुजवण दिवन हांव तांकां परतून हाडटलो. तीं आदलून पडचीं नात तसल्या सोरोळ मागोवा वेल्यान हांव तांकां उदकाच्या व्हाळाशी व्हरतलो. कित्याक इस्रायलाक हांव एक बापूय आनी एफ्रायम म्हजो मालगोत पूत. देवाचें उतोरें. आमचो जबाब जावन दी आमचे खातीर सोरेस्पोरान कसली केली अजापां म्हणुया. सियोनाच्या गुलामाक सोरेस्पोरान परतून हाडटे तेन्ना म्हाका पळयलें तें सोंपयशें दिसलें. तेन्ना कुशालकायेन हांसलीं आमचीं तोंडां आनी आमच्या ओंतांतलीं एकसारकीं सुटलीं गितां. जबाब आमचे खातीर सोरेस्पोरान कसली केली अजापां. ओनबावार्थी लेगून म्हणूंक लागले कसलीं कसलीं अजापां सोरेस्पोरान ताचे खातीर केलीं ना. होय व्हड व्हड अजापां सोरेस्पोरान आमचे खातीर केलीं आनी आमचीं काळजां स्वतासान मुरगोटलीं. जबाब आमचे खातीर सोरेस्पोरान कोली कसलीं अजापां. जशें नेगेबान उदकाचे लोट न्हंयान वांडटात तशेंच आमच्या गुलामाक परतून हाड सोरेस्पोरा. रोडण्या दुकानी वोमतात तीं गायोनां गावून कोतात लोणी. जबाब आमचे खातीर सोरेस्पोरान कोयली कसली. वेता वेता दुका बरी चोरली हातान घेवन वोमचे बी. येता येता घेवन आयली माथ्यार मारून कोणसाचें बरें. जबाब आमचे खातीर सोरेस्पोरान कसली केली अजापां. हेब्रेवान बरयलेलें चिटी वेलें दुसरें वाचप. देवा लागीं मनशाचो संबंद सांबाळूंक ताचे खातीर पातकां पासत दानां आनी येवन संभरूंक जोण एकल्या महायादनिका वेंचून नेमतात. तोच असोक देखून नेनारपणांत आनी चुकीत जेतात ताचे ते चुरचुरे करूंक शकता. ह्याच पासत पोरजेच्या पातकां खातीर तो येवन भेटयता तेच पोरी आपलेय पातकां पासत
ताणें येवन भेटोवंक जाय. हांव मान कोणाचे आपणाकूच घेवंक जायना. आरोना पोरी देवान ताका आपोवंक जाय. तेच पोरी क्रिस्तानूय महायाज्ञिकाक जावचो मान आपणाकूच घेवून ना, पूण ताणें ताका हो मान दिलो. ताणें अशें म्हणलें, तूं म्हजो पूत, हांवें तुका आज जल्म दिला. तेच पोरी आनी एके सुवातेर ताणें ताका अशें म्हणलें, मेल्किसदाका पोरी एकलो याज्ञीक तूं सासना. देवाचें उतोरें. देवाची उदकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sorbis forat soizor, sorbis forat soizor, sorbis forat soizor, sorbis forat soizor. Gesù pace utortu, tacia mogaci coborsa. Gesù calocanus vartu, ancam bapaci barompie, sorbes porac soizor, sorbes porac soizor, sorbes porac soizor, sorbes porac soizor. सर्वेस्वर तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्कू प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुम्या. जेरिकेकतान शिसांक घेवन जेजू लोकांच्या व्हडा जोम्या बरोबर वेताना बार्तिमेव म्हणगे तिमेवाचो पूत म्हणलेलो एक कुड्डो रस्त्याचे देगेर भिकेक बसून आसलो. जेजू नाजारेतकार येता म्हूण आयकतूच तोशी बोब मारूंक लागलो, दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कर. आनी साबार जाणांनी ताका बोबाट केली आनी ओगो राव म्हूण सांगलें. पूण तो उदीक व्हडल्यान बोब मारूंक लागलो, दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कर. जेजू थांबलो आनी ताणें त्या कुड्ड्याक आपयलो. ताणें सांगलें, धीर दवर उठ, तो तुका आपयता. आपलो जुबो सांडून आनी उडून उडून तो जेजू सरशी आयलो. तेन्ना जेजून म्हणलें, हांवें तुका कितें केलेलें जाय? गुरुजी, म्हाका नव्यान नोदोरे शिकोर. जेजून ताका म्हणलें, वच, तुज्या बाबार्थान तुका बरो केलो. आनी रोखडीच ताका नोदोर आयली आनी तो ताचे सांगाती चलून गेलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वकाने तुका क्रिस्ता. आपूण मरता आसतना कितें अनुभवता हें कोणेंच सांगूंक जायना. हांव याज्ञीक कसो कितल्या जाणांक निमणे घोडितांनी जावं निमणो साकरा वो सोंतेसां लावंक गेलो. पूण मनीस कितें अनुभवता मरणांत हें कोणाच्यानूच सांगूंक जायना. आमीच नको, हांव म्हज्या मरणांत कितें अनुभवतलो तो ना. मोत्तूच कोणें येवन आमकां परत सांगूंक जायना मरण कितें तें. कित्याक मेल्या उपरांत हें संवसारी जिवीत सोंपता. देखून मरण एक गूट कसो, पूण आमच्या जिविताचो एक भाग. आयच्या दिसाक बाबा म्हणिनो मरण क्रिस्ती भावार्थ्यांक कितें आनी कशे भाशेन आमी मरण घेवचें, मरणाक तयार रावचें, ह्या आयच्या दिसाक देवाच्या उतरांतल्यान आमच्या दोळ्या मुखार दवरया. आयच्या पयल्या वाचपान आमी जेरेमियास प्रवादेच्या पुस्तकांतलें वाचप आयकलां. इस्रायल पोरजा आतां निर्वाशी कशी आसली, स्लेव्स ओरोण्यांत ती आसली. देवान तांकां सांगलेलें, हांव तुमकां एक देसांत व्हरतलो, पूण हांगासर तांचें जिवीत खूब अवघड जाल्लें आनी तांणी बोरवासो सोडून दिल्लो, जेवपाचें सोडून दिलें. ह्याच खातीर जेरेमियास प्रवादी तांकां उगडास करता, बोरवासा दुरात, बोरवासा सोडून जियेनाकात. ह्या वेदीव आमचे बरोबर आसा, आमच्या सांगाता आसा, आमकां तो साणिना. मरणांत देखून तो आमचे बरोबर आसा. असलें आस्वासण बोरवासो
होप तांच्या दोळ्या मुखार दवरता. आनी देवाच्या उतराक भाव म्हणून आमी जाबाब दिला. आमचे खातीर सर्वेस्परान केली अजापां, व्हड व्हड अजापां सर्वेस्परा देवान आमचे सभेन केली. सोडून दिवंक ना ताणें इस्रायल पुर्जेक. अजापांनी तांकां मुखार येयली आनी आपल्या बासायलेल्या देशांत तांकां पावयली. हाच्या शीब वर्तमानाचेर भाव म्हणून आमी लक्ष घालुया. मरणांक आमी तयार रावतले जाल्यार आमी कितें करचें ह्याचें शीब वर्तमान आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. जेजू जेरिकेक वचलो, जेजू जेरुजल्याक वेता. ही ताची यात्रा आतां सुमार 15 मायल्स. आनी तांची चाल आसली ह्या रेंजी मदें कोण चोर रावता 15 मायल्स तांणी परबेक वचूंकूच जाय आसलें. कितें भाशेन 12 वर्सां वयर आसात तांणी आनी कितें भाशेन दादल्यांनी वचूंकूच जाय आसलें. जेजू जुदेव कसो आपलो कायदो पाडूंक वेता, पूण जेजू थंयसर जाणा आपणाक दोरतले, मारतले, कुर्सार किडायतले. आनी आतां आमी मार्कूच्या शीब वर्तमानान पळयलां खूब पावटी जेजून तांकां आपल्या मरणाची खबर सांगली. जेजू मुखार ही क्रावड आसली, तांकां जेजूच्या मरणाची खबर कांय पडूंक ना. जेजू राजा जातलो हें तांचें सपन आसलें. देखून भाव म्हणीन जो कॅरेक्टर आयच्या दिसाक आसा बाळतिमेव, हाचे आयच्या दिसाक आमच्या दोळ्या मुखार आमी दवरया. हांव तर मरणांत तर देवाक बेडूंक सोदतां, ताणें केलां तें आमी करूंक फावो. पयले सुवातेर भाव म्हणीन बाळतिमेव जल्मांतान कुड्डो आनी भिकारी, दोन वस्तू, कुड्डो आनी भिकारी. आनी अशी तांची चाल आसली त्या काळार. कोणाकूय तर असली हँडिकॅप आसा, कोणूय तर असो अपांगूड आसा, जल्मांतान कुड्डो, थोंटो, तांकां भायर आयताले. म्हळ्यार कितें, तुमकां देवान तुमचेर कस धाडल्या पातकाक लागून. ह्याच खातीर तुमी असलें भोगतात अशें तांचे मदें समज आसलो. ह्याच खातीर ताका भायर आयताले. आनी तो बाबडो आपले भिकेक बसतालो, उठो नासलो घोडये, देर वॉज नो मोशन. बसोन आपणाक कानांनी कितें आयकूंक येता ताचे बाबतींत तो आपलें जिवीत सारतालो, भिकेन जियेतालो. जेजू थंयसरल्यान पास जाता आसतना तो व्हडल्या तळ्यान आड्डून म्हणटा, जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कर. व्हडल्यान बोब मारता आनी ताका सांगतात उगी राव, तूं भायर आयिल्लो, तुका हांगासर देव जेजू तुका येवचो ना, तूं भायर आयिल्लो मनीस, तूं पातकाक लागून हें सोंसता. पूण हातूंतल्यान ताचें जिवीत जायना. तो आनीक व्हडल्यान बोब मारता, दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कर. जाल्यार भाव भयणीनो, येदो व्हडलो टर्म तो जेजूक दिता. हो मनीस कुड्डो, हो मनीस भिकारी, सकाळीं उठून हांव कितें जेयतलो, कितें भीक म्हाका पडटली हाचेर ताचें मन आसलें. फकत कानांनी आयकूंक येतालें, दोळ्यांनी दिसती पडनासलें. पूण जेजूची सगळी खबर ताणें आयकुल्ली. ह्याच खातीर तो जेजूक म्हणटा, दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कर. हो टर्म जबरसो जेजूक कोणेंच दिवंक ना शीब वर्तमानान, दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कर. जेजूची खबर ताणें आयकुल्ली आसतली. जेजू मिलाग्री कोत्ता, दाविदाच्या कुडयेंतलो तो येतलो, दाविदाचो पूत ताका म्हणटली. हें सगळें तो आयकून जाणा आसलो. इमॅजीन भाव म्हणीन, एक भिकारी, एक कुड्डो, इतलो असलो येदो व्हडलो टर्म जेजूक दिता भावार्थाचो. आनी ह्याच खातीर तो बोब मारीत रावता, दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कर. मागीर भाव म्हणीन जेजू थांबता, ताका आपयता, धीर दवर, उठ, तो तुका आपयता. जेजू जेरुजालेचे वाटेक आसलो, इतली क्रावड आसली, सगळीं परबेक येतालीं आनी जेजू तांकां शिकोवन दिवंक वेतालो. जेजून आयकल्लें ताचें. भायर आयिल्लो मनीस तो. जेजू थांबता, ताका हाड हांगासर. हांवें तुका कितें केलेलें जाय? आनी तो परत म्हणटा, गुरुजी. ही उतरां जेजूक म्हणटा, म्हाका नव्यान नो दवर हे शिकोर. ताचे पयलीं तो एक करता, आपलो जुबो सोडून आनी उडून उडून जेजू सरशी आयलो. आपलो जुबो जे आंगलें गुरीब घालताले ते काडून भायर उडोवन धांवून उडून उडून जेजू सरशी तो गेलो. आतां जेजू म्हाका नवें जिवीत दितलो, हें हांव काडून वेतलो जेजू सरशी. नवें जिवीत तो म्हाका दितलो. कुड्डेपण करें, स्पिरिच्युअली हांव नवो मनीस जातलो. आनी जेजू भाव भयणीन ताका बरो करता. इतल्यान सोंपना, घरा वचना, आपल्या भाव भयणाक सोदूंक जांकां ताणें केन्नाच पडूंक ना, कुड्डो जल्मल्लो. घरा वचना, दुसऱ्यांक मेळना कोणाकूच. भोगोर जेजू फाटल्यान जेरुजालेचे वाटेक वेता. जेजूचो डिसायपल तो जाता. देखून बाबा म्हणीन ह्या मनशा सवेन 3 वस्तू आमी पळयता. स्ट्रॉंग फेथ, गोट टू अखंड भावार्थ. आनी हो भावार्थ ताणें गोट केलो मागण्यांतल्यान.
आणि ताका बॉब केली. तूं बॉब माननाका, दाविदाच्या पुता दाविदाच्या म्हणून. 13 आपल्या मागण्यांत ताणें धरलें. मागण्या वरवीं आपलो भावार्थ स्ट्रॉंग केलो. स्ट्रॉंग फेथ, पर्सिवियरन्स इन प्रेयर, मागण्यांक 13 रावलो आनी जेजू तो डिसायपल जालो. भाव म्हणून हांव तर बरें मोर अणभव सोदता आनी मरना वरवीं जें देवान म्हाका बासायल्लें आसा जेजू वरवीं तें अणभव सोदता जाल्यार ह्या बार्तुमेवाच्यो 3 वस्तू हांवें म्हज्या जिवितांत आपणावंक फावो. हांव म्हज्या जिविताची यात्रा ह्या संवसारांत करता आसतना ह्यो 3 वस्तू खूब म्हत्वाच्यो. अ डीप फेथ, 13 आमच्या मागण्यांत, अखंड भावार्थ 13 आमच्या मागण्यांत आनी जेजूचो डिसायपल कसो हांव जियेतलो. ही आमची भयणीची यात्रा भाव म्हणून तीच जाली. आपल्या जिवितांत भावार्थांत उकोंड आसली, मागण्यांत उकोंड आसली, खूब सोंसलें, कितें भशेन पिडा खूब सोंसली, खूब कोश्टी जिवीत जियेली आनी आज डेफिनेटली आमी भावार्थांत जाणो ती देवा मुखार आसा. आमी सुर्गीचें जिवीत तर आपणायतले जाल्यार भारतीय भशेन हे 3 वस्तू आमचे स्पिरिच्युअलिटी न्यू करचे खातीर आदलें जिवीत सोडून नवें जिवीत आमी आपणावपाची गरज आसा. जुबो काडून जेजू म्हाका नवें जिवीत दिता हें घेवन हांवें धांव मारपाची गरज आसा. हाचे दिसाक भाव म्हणून तिचे खातीर आमी मागूंक एकठांय जाल्या. मनीस आमी उत्सुक्त, कसलें ना कसलें पातक आसा. हांवूय पातकी, तुमीय पातकी, सगलीं आमी पातकी. आमकां जण एक केलें काय आमची असोकताय आसा. कसलेय पातकाक लागून जेजून अजून तिका बोगसणें दिवंक ना जाल्यार आमच्या मागण्या वरवीं तिका बोगसणें फारीक करूंक सुर्गीचें वैभव फावो करचें म्हूण तिचे पासत मागुया. आनी कितें भशेन तिची फामील जी दुखेस जाल्या कित्याक फाटाफाट मरना तांच्या घरांत आयली. 4 म्हयने आदीं गोरकार संपलोलो आनी आतां हें आनीक एक मरण. तेन्ना तांकां असल्या दुखांत घोटाय मागुया देवाची. होप फिल्ड पीपल ती जावन देवान तांची सगळें खूब अजापां केल्यान देखून बाबा म्हणून हेय मरण एक देवाचें अजाप कशें आमच्या दोळ्या मुखार दवरया. आनी देव आमकां सांडिना. इस्रायल पुर्जेक ताणें सांडली ना, आमकां देव केन्नाच सांडचो ना. हें भासायलां जेरेमियस प्रवाद्यान. हें बाकीत ताणें केलें, ही प्रोफेसी ताणें केली. देव आमकां केन्नाच सांडचो ना. असल्या भावार्थान ताची फामील कितें भशेन तिची भुरगीं फुडें चाट मारूंक तांचे खातीर मिसाचे भेटेन कितें भशेन मागुया. उबी रावन आमचो भावार्थ आमी उच्चारुया. सतमानतान देवा, सोर पदवीदार बापा, स्वर्गारान पृथ्वीचेर असणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताचे एकल्या पुता आमच्या सुम्या तो पवित्रात्म्या वरवीं गुरबे समावलो. आंकवार मारी ताणें जल्मलो. कोस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले. ताका कुर्सार सोडलो. तो मेलो आनी ताका मिठी पिलो. तो मेल्ले मदें देंवलो. तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो. स्वर्गाक चडलो. सोर पदवीदार देव बापाच्या उज्याक बसला. तुयतान जिवेन मेल्ल्यांची मुसमीत करून घेतलो. सोत मानता पवित्रात्म्या कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकाचें बोगसणें कुडीचें जेवणपण सासणाचें जिवीत. आमेन. बसुया. म्हज्या बाबा म्हणिनू हें आमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुझ्या हातांतलें बलिदान आपले मोनाक आनी मोहिमेक
आमचे नाके पवित्र सभेच्या दावान सर्वेस्पर मानून घेऊ. सर्वेस्पर आमच्या कोनवाड्या बापा, तुझे दुवे अंजलिनाची सोडवणी पासत आमी तुका हें बलिदान समर्पिता. जेजूक आपलो सोरवंडार म्हणून तिणें ह्या संवसारांत मानून घेतलो, तर तोच जेजू दोयाड मनसुबदार कसो आतां तिका मेळू म्हूण नम्रतायेन आमी तुजे लागीं मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परताय बाता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सौर पदवीदार आनी सासणाचे देवा, सर्व कड्यांनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जोल्मान दिलो आमकां ताणें जोल्म नवो, जिवीत नवें. आपल्या कुश्टां मोरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जीवनपणान जिखलें आमा समेस्तांक जिवीत सासणाचें. आपल्या मोहिमेबंद स्वर्ग प्रवेशा वरवीं उगडलीं आमकां दारां सुरगीचीं. देखून आतां सगल्या दुतां आनी भक्तां सांगा ती निरोंतरी आमी सगलीं तुजी स्तुती गायता. Povid, Comparațo sorrisor tu, Sorgari sosar bola tuja voi baba, Tu sorgi, tu cansoi soi, Sorbes fora cinavi, Etata caso, Tu sorgi, tu cansoi soi. बापा खरोच तूं पवित्रतून सगल्या पवित्रपणांची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच कुशीन कुश्ट मरण सुसुंगरीच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियात. ही म्हजे रक्ताची काल्स, नव्या आनी चांचणी करोराचें रगत, पातकांचें बोगसुणें मेडच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावाळताचो गूळ ओरगोटुया. Summia Gesù, ami hodo katau, ami ekashit le pieta. Ditle papi, tu voi bavanetso, ami tuji moron orgota. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणे उडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी शिरवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, फिलीप आमच्या गोंवडी बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. सर्वेस्परा तुजी चाकुरणी अंजलिनाची काकूत कर. तिका ह्या संवसारांतली तुवें आपूण वेली जशी पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर ती मेली, तशीच ताचे बरोबर ती पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणांचो बरो आसो धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा मणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागुतीन मेलेल्या समेस्तांक तुजें पडचडीत मुखामोड पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आंकवार मरी देवाची माई सांगाती बागेवन झुजे तिचो पोती बागेवन धरून दिता आनी सर्व कडेन तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं
त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा सोरबंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासनाक आमेन. बोरवाशाची मनीस आमी जावं भावार्थानू कोंड आमी जावं जेजूनच शिकयलेल्या मागणे म्हणून आमचेंच समर्पण देवाक कोत्ताना ह्या आमचे भयणीक सुरगेचे सुख फावो कर म्हण मागुया. आमच्या बापा सुरगीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी गोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळयेन पडून दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सुरगींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरभंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवचें नंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्वाकांतांतली आमकां वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरमदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणी तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासनाक. आमेन. जेजूची शांती सदां काल तुमची सव्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. त्याच जिवन जाल्ल्या जेजूची शांती एकामेकाक आमी वांटुया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. आपूण एकलो आमचे खातीर मरून आमच्या मरणाचो नाश केलेलो जिवो जेजू उंड्याच्या रुपान आमचे मदें हाजीर आसा. ह्या जिवे जेजूक बाबार्थान आपल्या काळजांत घेतिल्ली सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितरूचे म्हाका फावो ना पूण तुज्या कास्त्रान म्हाका भलायकी मेळटली. किरकोळ म्हजो वतो मनशां सारक्या ताची विटूस येतली तोरी तुजे काळीज मोगाटोले म्हाका तसोच सोडून वचूं नाका तोरी तुजे काळीज मोगाटोले म्हाका तसोच सोडून वचूं नाका. भूक लागल्या मोच्या बोधम्यान जेजू मोचे कांटून
स्वर्गावेल्या उड्या ये जेजुये तुका शोध रावता तुझे शिवाय कसलोच म्हाका जीव ना ये जेजुये तुका शोध रावता तुझे शिवाय कसलोच म्हाका जीव ना तुवें बिराड घेतले दुर्बलांगेर जेजू भितर सोलो तुजी सुगून तुजी योबीत ग्रेसाय घेवन ये जेजू गोरीब काळजांत म्हज्या तुजी सुगून तुजी योबीत ग्रेसाय घेवन ये जेजू गोरीब काळजांत म्हज्या तुजो हात लाव एकेच गोडीन जेजू गोड फुटलो ह्यो कुडी जाल्यो निर्मळ पातकाचे गोड म्हाका फुटला सायबा म्हाका हात लाय निर्मूल करून दवर पातकाचे गोड म्हाका फुटला सायबा म्हाका हात लाय निर्मूल करून दवर संसाराचो एकूच सूर्या जेजू कुट्यांक तुवें दोळे उक्ते केले दोळे म्हजे उगड मारूंक दाखय तुजो रस्तो सासणें जिविताचो दोळे म्हजे उगड मारूंक दाखय तुजो रस्तो सासणें जिविताचो प्रार्थूया. प्रितीवंत बापा, ह्या आमच्या संवसाराच्या पयणा वेळार तुज्या पुताचे मांसार रोगोत आमचे वाटेचें जेवण जावंक तुवें दिलाय. तर ह्या पवित्र जेवणान तुवें पुसलेली ह्या आमचे भयणींक
अंजेलिनाक सासणाच्या जेवणाक आतां बसूय म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमेन. चे बसूया. मंगलाचे येसू मोग ह्या उतराचो अर्थ आमकां आमचे मामीन शिकयलो. मोग देवाचो आनी मोग पेल्याचो हो स्वभाव तिणें आमच्या काळजांनी वोंपलो. मोगलाचे येसू तुका दिनवासता आनी आर्गां दिता म्हज्या मामीच्या जिविता खातीर. तिणें आपल्या जिवितांत जायतें दूख सोंसलें. खरेंपूण ह्या दुखान केन्नाच तुजेर शीण केलो ना. बोगोर दूख हो आपल्या जिविताचो एक भाग म्हणून तुजेरूच पातयेन जियेली. 4 म्हयन्या फाटीं आमचो डॅडी आनी आपलो पोती सोंपलो म्हूण खूब दुखी जाली. हें पळोवन आमचे सोशी परदेसान व्हरूंक चिंतलें तेवूय आमकां फावो ना जालें. दिनवाशी कालसान उपकार आठयता मामीचे बिगडलेले भलायकेक इलाज कोत्तेल्या सोर दोतोरांचे आनी नर्सींचे भोव करून आनी केरीत दिनवाशी कालसान आमी तिची तेगाय भुरगीं उपकारी दोतोर शशांकाच्या आमच्या 2 आकांताच्या वेळार उल्याक जाप दिवन सगलो आदार आनी सहकार दिल्ल्या पासत. दिनवासता बॅप्टिस्ट डिकॉस्टाक हें नांव ते वाटेन उलो मारले पावट धांवून मारून ताणें आमचे मामीक जावं दोतोरागेर व्हरों वो वखदां हाडूंक दिवंक सदांच आयतेपण दाखयल्या खातीर. दिनवासता कोणाचीच नांवां घेनासतना आमच्या फामिलीच्या वांगड्या सदांच आमचे एकसुरे आसलेले मामीक आपलो सांगात दिवन तिचो परामोस केल्ल्या खातीर. दिनवासता गायन मंडलाक आपल्या सेवाधर्मीक गायनांतल्यान भावार्थाच्या मनान मागणें करूंक सोयेक दिलो देखून. दिनवासता आमच्या पाद्रीगाराक आमचे मामीक मिसा बलिदानांतल्यान मागण्यांतल्यान निमाणो आदिवस केलो देखून आनी निमाणी सुवातेर तुमा सोमेस्ता. जाणें आपलो वेळ काडून आमचे मामीक सासणीक जिवीत मागूंक ह्या पवित्र देव मंदिरांत आयली म्हूण. आनीक एक पावट तुमकां सोमेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाचो उपोट आशिर्वाद तुमचेर तुमच्या वावराचेर आनी कुटुंबाचेर हांव येता. आनीक एक पावट तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. पादिगार कसो तिच्या भुरग्यांक सगळी बुजवण फावो कर म्हण मागता आनी न्हीच फकत आमी यादनीक हो पादविगार गवंडी कोशात न्ही फकत आयच्या दिसाक आमी मागता फकत 2 दिसाक सगल्यां खातीर आमी मागता जिवी आसात मेलेल्यां खातीर आमच्या मागण्यान देखून तुमकां किरीत भशेन बुजवण आमी पाठयता आनी हेच बुजवणेन बोरवाशाची मनशां कशीं जिवंक तुमचे खातीर आमी मागणी चालूच दवरतल्या. उबी रावन निमणे रितीन आमी वांटो घेवया. मेल्ले कुडीक मातयेक लावचो कायदो बाबार्थ्याची चाली पोरमणे पाळटना दुनिया देवाक विस्वासान प्रार्थुया. ह्या आमचे भयणीची आमी मातयेक लायता ती विनाशी कूड सर्वेस्पूर भक्तांच्या वर्गान पुनर्जीवनपणान अविनाशी करूं आनी तिचो आत्मो भाग्यवंतांच्या जमेत मेळूं. अशें मोरनाच्या झाडांतली आनी पातकाच्या फासांतली सुटून बापा लागीं राजी जावन बऱ्या घोड्याच्या खांदार सासणीक रायाच्या परिवारान निरंतरी वैभव आनी भाग्यवंतोचो सांगात तिका फावो जावं. भाग्यवंतानो तिच्या दाराक येया सर्वेस्पराच्या दूतानो तिका मेलूंक येया आत्म्याक तिच्या स्वातो दिवून परमेश्वरा आदीन तो करा. तुका पयलोलो जेजू तुका स्वागत कर.
आमच्या गोपान देवदूत तुका भरून पावो देवाच्या बागी वतालो तिच्या दाराक येया सर्वेश्वराच्या दूतानो तिका मेळूंक येया आत्म्यान तिच्या स्वागत दिवो परमेश्वरा सासनाचो विसो सर्वेस्परा तिका लाभय आनी निरंतरी प्रकाश तिचेर फांकय भोवदाड बापा ही आमचे भयणीचो आत्मा आमी तुज्या आदीन करता जेजू थंय मेलेल्या सगल्यां बरोबर निमाणे दिसा जेजू सांगाता पुनोज्जीवन ती जातली म्हूण तीर बरवाशान आमी पातयेता सर्वेस्परा आमचें प्रार्थन तूं काकुतीन मानून घे हे तुजे चाकुरणीक सर्गीची दारां उगड आनी आमी ह्या संवसारांत उजून आसा ती बाबार्थाच्या उतरांनी एकामेकाक बोजोवणी ती शिकोर अशें जेजू सवें पावून तुज्या सांगाता आनी आमचे भयणी बरोबर आमी सगळीं सदांकाल जीव क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन देवदूत तुका वैकुंठांत घेवन व्हरूं आनी तुका येवकार दिवन आदी भिकारी जावन जियेल्ल्या लाजारा सांगाता निरंतरी विसो तो तुका लाभूं जिविता तुझे जिवीत म्हाका लाबो उसवाडाच्या उसवाडातूं तुजो सुसवाड म्हाका दाखो वाडसुऱ्याच्या सांगात्यातूं बापा सुरशी म्हाका पागोय जिविताच्या जिवितातूं तुझे जिवीत म्हाका लाबोय उसवाडाच्या उसवाडातूं तुजो सुसवाड म्हाका दाखोय वाडसुऱ्याच्या सांगात्यातूं बापा सुरशी म्हाका पागोय
आमचे भयणीक या जिवितांतली आपणा सुरक्षित देखून मातेची केल्ली तिची कूड आमी पण तोच प्रथम जीवन जालो जेजो आमचे अविनाशी करतलो देखून हे भयणीक सोम्याचे आदीन करूया सोम्या आपले शांतीन तिका वेगो आनी निमाण्या दिसाक ताची कूड पुनर्जीवन करू हे आमचे भयणी पासत आमी सोम्या लागीं आतां आमी प्रार्थुया ताणें म्हणला हांव पुनर्जीवनपणान जिवीत म्हाका स्वत मानता तो मरत जाल्यारूय जियेतलो आनी म्हजे ताईन जियेता आनी म्हाका स्वत मानता तो सासनाक मरचो ना लाजाराच्या फोंडार तूं रोडली सोम्या आमची पुसून काड तुजे लागीं प्रार्थना आयकलां तुवें मेरेन जीवन केलोय हे आमचे सासनीक जिवीत दी तुजे लागीं प्रार्थना आयक आमकां आपले पाप रोडटले चोराक तुवें स्वर्ग बासायलोय हे आमचे भयणीक तुज्या राज्यान घे ह्या आमच्या भयणीक पवित्र स्नाना वरवीं नितळ केली आनी पवित्र तेलान तिचेर मोर मारली तुज्या भाग्यवंतांच्या जोम्यांत आतां तिका एकठांय आमचे भयणीक तुज्या कुडी रक्ताच्या पवित्र जेवणान तुवें पुसली तिका आतां सुर्गीच्या जेवणाक बसय तुजे लागीं प्रार्थना आयक आमकां ह्या आमच्या बाबा भयणीच्या मरणा वरवीं आमी दुखेस्त जाल्या बाबार्थाच्या बुजवणीन आनी सासनीक जिविताच्या बरवच्यान आमकां धीर दी आनी आतां बरोबर जेजून शिकलोले मागणे म्हणून आमचे भयणीक सासणाचो विसो आमी मागले सर्वेस्परा आमी तुजे लागीं प्रार्थना तुज्या मेलोले चाकरणीची आमचे भयणीची काकूत कर आपल्या कोरग्याची शिक्षा तिका दिवन येता कित्याक तुजी कुशी पाडूंक तिका मौन आसले बऱ्या भावार्थान हांगा तिका भावार्थान एकवटायली तेच करी तुजे काकुतीन सर्गी देवदूताच्या वर्गान तिका स्वागत मेळो क्रिस्ता आमच्या सोन्या वरवीं सासणाचो विसो सर्वेस्परा तिका लाभय
Down first, Baba. Bring it down. No, no, you are removing, then remove. Otherwise, bring the whole thing down and then take it if you are taking. Don't keep it high.
Amen.